सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय। हे जे लँड कन्वर्जन खूब मोठ्या प्रमाणात जे लँड कन्वर्जन जाता, फाल्यां आमी गोंयकारूच उरचे ना, हांगा आमी परखी जातली। उलो मारता की ह्या वेळाक आमी सगळीं एकठांय रावपाची चड गरज आसा आनी एकामेकाक दुखोवन आमी गोंय सांबाळूंक शकना, कित्याक आमचे मागीर डिविजन जातले आनी जी शक्ती आमची एकवटाची जी शक्तीचे जे आमी गोंय सांबाळपा खातीर जे काम करता ती उणें पडटली। सो आनी जेन्ना आमी एकामेकाक दुखवता तेन्ना हो जो आमचो समाज आसा तो दुखता आनी आमची जी भुरगीं आसा तांकां आमी कसले सोशल फॅब्रीक दिता। आमी आमचे फुडार चिंतपाक जाय आनी हो जे गोंय आमी सांबाळटा ते आमचे फुडले पिळगी खातीर आमी सांबाळटा। सो आमकां ही जी आमची युनिटी पळय आहा गोंयान, पीस जे आसा ते आमी राखून दवरपाक जाय आनी सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय। हे जे लँड कन्वर्जन खूब मोठ्या प्रमाणात जे लँड कन्वर्जन जाता, फाल्यां आमी गोंयकारूच उरचे ना, हांगा आमी परखी जातली आनी हे मोहिमेक आमी आतां फुडें व्हरपाक जाय, हाची चड गरज आसा आनी सगळे आमचे भाव भयण्या एकठांय येवन ह्या मोहिमेक तेंको दितले हे हांव आशा दवरतां।